Like, subscribe and get notified. फाटल्यान तुम्ही पळोवपाक शकता ही रिवर साल. आता ही रिवर साल मडगांवकारांक लागता, फातोड्डेकारांक लागता, बाणावलेकारांक लागता, कितें सगळ्यांक लागता. आनी आमची गोंयची एक बऱ्यांतली बरी रिवर. आयज रिवर सालाचे प्रॉब्लम कितें जाल्लेले आहा, रिवर सालाचे आमी जे उदक आहा ते प्रदूशीत करून सोडलेले आसा. भितून कोण नाका जाल्ली वेस्ट सोडटा, कोण प्लास्टीक उडयता, कोण गार्बेज उडयता. कितें आमी रिवर साल ही गार्बेज डंपिंग यार्ड करून सोडलेली आसा. म्हाज्या फाटल्यान थोडे तुमी पळोवपाक शकता ह्या रस्त्या सायडीक बायपासाचेर, ह्या नावेलीम बायपासाचेर कितलोसो लोक कचरो उडयता, खुबसो लोक कचरो उडयता. आनी हेच्या पयलीं आमी हे व्हिडिओ काडून अवेरनस केल्लेले ह्या कचऱ्या बद्दल. आनी लोक इतल्या प्रमाणान कचरो उडयता की तो कचरो रिवर सालान सुद्दां मिक्स जाता. ती प्लास्टीक रिवर सालान मिक्स जाता. कितें म्हाज्या हिसपान जालें अशें आमी पर्यावरण प्रदूशीत करपाक जायना. आयज आमी वयता थंयसर पळयलां हे गार्बेज मॅनस गोंयान वाडपाक लागला. सरकार सुद्दां हेचेर व्हडलीशी कांय दखल घेयना. एक्टिविस्ट आहा ते जनजागृती करता, पूण लोकांनी साथ दिवपाची गरज आसा. आयज जर आमचे जे रिवर्स आहा हे प्रदूशीत जर करपाक लागले जाल्यार फुडें आमकां फुडल्या पिढयांक न्हंय म्हणटा ते मेळचे ना. कितें आयज आमचे कडेन बांय सुकलेले आहात, आमचे झरे काबार जाल्लेले आहा. दोंगराचेर कन्स्ट्रक्शनां येयल्ल्या कारणान झरे जाय तशे व्हावना. ते झरे व्हांवन ह्याच रिवर्सांक मेळटाले, बांयनी मेळटाले, पूण आयज ती कनेक्टिविटी आमी तोडून उडयले. सो आयज हे पोल्युशन जे आहा ते खंय वयतले? हे पोल्युशन एट द एंड ऑफ द डे हे रिवर्सांनी वयतले आनी ह्या रिवर्साच्या थ्रू ओशनान वयतले आनी दर्या प्रदूशीत करतले. हांव सदांच सांगता तुमकां, दर्या प्रदूशीत करूं नाका, दर्या प्रदूशीत जावंक दिवया नाका. हें सगळें आमच्या हातीन आसा. आयज आमी जे गोंय पळयता हे गोंय आमी पयलीं पळय नासलेले. Watch on Herald TV.